आज टिका उत्सव आमी आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर कांदोली हांगा सुरू केला आनी आयज पयलो दीस वन डे बिफोर दी नॅशनल कॅम्पेन आनी आमी खूब आभारी आमचे जिल्हा परिषद मेंबर श्री रुपेश नायक आनी आमचो गांवचो सरपंच श्री केदार नायक हाणीन हे सगळे आमकां एरेंजमेंट करून हांगासर बरी वेवस्था केल्या. ताणेन लोकांकूय मोटिवेट केल्यात. खूब दीस जाले आमी लोकांक सांगून सांगून जायत आमी प्रयत्न केलो पूण पंचायतीचो तो हेल्प मेळून हांगासर ह्या टिका उत्सव जो हांगासर रेश मागोस पयली फावट जाता गोंयांत तातूंत खुबसो लोक आयला आनी आपकुशेन आयला. कित्याक तांकां तें म्हत्व आतां कळून आयलां की वॅक्सीन घेतल्या उपरांत आपलें खुदचें प्रोटेक्शन पर्सनल प्रोटेक्शन तांकां कोविडा कडल्यान मेळटलें आनी तांकां तें दुयेंस जालें सुद्दां जाल्यार तांकां तें सिरियस दुयेंस जावचें ना. हे नदरेन तेच भशेन जी सरकारान अबव 45 एज ग्रूप हें वॅक्सीन सुरू केलां प्रायोरिटायज केलां तें सगळ्या लोकांनी घेवचें अबव 45 ताणीन. कित्याक हो जावन आसा एक वल्नरेबल ग्रूप आनी सेकेंड म्हणल्यार प्रायोरिटी दिल्या. एकदां ती प्रायोरिटी काडल्या उपरांत मागीर सगळो लोक येतलो आनी अबव 45 तांकां प्रायोरिटी मेळची ना. सो आमचो खिरीत उलो आसा अबव 45 जो लोक आसा ताणेन ह्या असल्या टिका उत्सवाचो फायदो काडचो. गोंयांत तो 11-14 चालू आसा आनी फुडें आमच्या सेवांनी सांगलां की तो 20 तारखे पर्यंत चालू उरतलो म्हणून. सो लोकांनी ताजो फायदो काडचो आपल्याक प्रोटेक्शन घेवचें. आयज आमच्या रेस मागोस गांवांत हो टिका उत्सव आमी आयज हांगा चालू केला. आमचे टार्गेट आहा की मास वॅक्सिनेशन करून चडांत चड लोकांक कोवीड वॅक्सीन आमी दितले म्हणून. हांव सगळ्याकून पयलीं आभार मानता आमच्या चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंत हांचे, तशेंच आभार मानता हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे. चडांत चड मना घालतल्यान आभार मानता डॉक्टर रोशन नाजारेत जेणें आमकां सदांच कोवीड टायमानूय हेल्प केला आनी आतां वॅक्सिनेशनाकूय हेल्प भरपूर तांणी आमकां केला. तशेंच सगळे तांची टीम जी आयल्या हांगा डॉक्टर्स आनी नर्सीस तांचे आभार मानता. म्हाजे पंचायत वांगडी आसा तांचे आभार मानता. पंचायत स्टाफाचे आभार मानता. तशेंच आमचो रुपेश नायक हांगा आयिल्लो आसा दॅट बी ताणेंनूय आमकां भरपूर हेल्प केल्या. हांव मेन आयज ह्या तुमच्या तर्फे म्हज्या गांवांतल्या लोकांक सांगूंक सोदता की चडांत चड लोकांनी हांगा येवन हें वॅक्सीन घेवचें जें करून जें ग्लोबल पँडेमीक आसा कोवीड-19 हेका जर आमी स्टॉप करतले हेका जर आमी काबार करतले जाल्यार हो एकूच उपाय आसा आमी फुडें सरून हें वॅक्सीन घेवपाचें. ह्या वॅक्सिनाक खूब तरेच्यो कितें कितें नाका आसलेल्यो र्युमर्स स्प्रेड जाल्या की घेत जाल्यार त्रास जाता जोर हें मायनर कितें हें आसा पूण फायनली तें आमकां सेव करतलें. फाल्यांच्यान सबंद देशांत टिका उत्सव चालू जाता तसोच आमच्या गोंयानूय टिका उत्सव चालू जाता आनी तेच्या एक दीस आदींच हांगासर रेस मागूस पंचायतीन टिका उत्सव चालू जाल्लो आसा. तसोच फाल्यां पिलेन पंचायतीन टिका उत्सव आसा आनी सालिगांव मतदारसंघांत बाकीच्याय पंचायतींनी हो उत्सव चालू आसतलो. हांव सगळ्यांक पयलीं आमचे डॉक्टर हेल्थ सेंटरचे डॉक्टर आमचे बाब रोशन नाजारेत हेंचे आभार मानता आनी तेंच्या टिमीचे आभार मानता कारण तेंच्यांनी बरें काम केल्लेलें आसा ड्युरींग कोवीड टायम लॉकडावन टायमारूय आनी आयजूय ते वॅक्सिनेशनाक लागून खुबूच मेहनत घेता ताका लागून तेंचे मना काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा तांकां. तशेंच आमचे केदार नायक रेस मागूस सरपंच हेणी बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. तेंचे सगळे पंचायतीच्या सगळ्या टिमीन पंचायत मेंबर्स पंचायत स्टाफ सगळ्यांनी बरी इनिशिएटीव घेवन लोकां पर्यंत वचून तांकां सांगपाक आनी हांगासर हाडपाक बरी मेहनत घेतलेली आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागतां सगळ्या लोकां कडेन की तेंच्यांनी फुडें सरोन हो टिका घेवचो हो हे वॅक्सिनेशनचो डोस घेवचो. कित्याक हो वॅक्सिनेशनचो डोस घेतल्या नंतर कसलेच त्रास जायना. चुकून कोणाक तरी मायनर एखाद्याक चुकून जोर येता जाय येयल्लो आसूंक शकता पूण कसलेच तेजे सायड इफॅक्ट्स ना. लाँग टर्मान आमकां खूब तेजो फायदो जातलो. एखाद्याक जरी जशे डॉक्टरान सांगल्या प्रमाणे एखाद्याक कोणाक जरी व्हायरस जर जालो सुद्दां कोरोना जालो सुद्दां जाल्यार तेजो इफॅक्ट तितलो स्ट्रोंग आसचो ना. म्हणजे तेजे कडेन ऑलरेडी तेज्या आंगान रोग प्रतिकार शक्ती तयार जातली आनी ताका लागून वॅक्सिनेशन घेवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांनी घेवचें हें मागता.